स्वता म्हणून हांव पणजे गेल्लो पयशां खातीर आनी आमचे अकाउंटंट, परत आमचे कॅशियर आनी एक इंजिनियर, हे तिगूय जाण मेळून आमी गेल्लेले थंय. तेंच्यांनी कितें सांगलें, सायनी मारल्यो सगळ्यो, पूण आमकां लास्टाक एक सायनी खातीर आमकां प्रॉब्लम जालो. कित्याक तो सीएस आसलो पळय, चीफ सेक्रेटरी, तो फिनरलाक गेलो. म्हणटकीर तेका मातसो ती सायन, एक आमची सायन मारपाची उरलेली आसा आनी तेज्या खातीर आमचो तो जे आमकां फंड्स मेळपाचो आसलो कितें, तो उरलो. तेन्ना आयज आमी वचोन परतून ती सायन घेवन आतां येतले आनी पेमेंटाचे आमचो इश्यू काबार जातलो. कितल्या म्हयन्याचो समज पगार जाला तुमकां? आमचो आतां एक 3 म्हयन्याचो तरी पगार जातलो. जातलो? जातलो, 3 म्हयन्याचो तरी पगार जातलो. तेंच्यांनी अशें दिलेलें आसा म्हणून आमी आतां हे लोकांक सांगलां, कितें पळय, आतां इतले दीस आमी रावले आनी आतां फुडें आनी आमी स्ट्रायक करून तांकांय दुखोवपाची गरज ना न्हू आमकां. आनी आमी बरे भशेन आमकां आमचे तेंचे रिलेशन कितें आहा ते बरे भशेन दवरया. तुमच्या वर्करांचो डिमांड कितें आसलो? वर्करांचो डिमांड आसलेलो आमी स्ट्रायकाक बसतले म्हणून. पूण आतां सगळें जाले उपरांत जर समज आमी स्ट्रायकाक बसतले, ते म्हणपाक लागले असो न्ही, पळोवया, एक दोन दीस जाले न्हू, आतां इतले दीस जाले, ते 2 दीस तरी आमी हे करया म्हणून सांगले आनी तेंच्यांनी आतां सांगले ओके म्हणून. तुम्ही नोटीस बीन कितें दिवपाचे स्ट्रायक? हा, आतां स्ट्रायकाचे आमी ह्या ह्या फुडें जर आमकां जर मार्चाचो पगार समज जर बेगीन मेळना, आतां आमी नोटीस दितले. बेगीन म्हटल्यार कितले? बेगीन म्हणल्यार आमचे जे टायमार 1 तारखेक टायमार आमकां दिना जाल्यार आमी आतां नोटीस दिवन दवरपाची थरयल्ली आसा आनी ह्या फुडें आमी डायरेक्ट स्ट्रायक करतले आनी बंद करतले काम. कित्याक लोकांचो आतां 3 म्हयने, अडेच म्हयने जाले, आतां प्रश्न जालो, पोटाचो प्रश्न जाल्लो आसा. आ पयशे ना लोकां कडेन, च्या पिवपाक सुद्दां लोकां कडेन पयशे ना. इतली परिस्थिती जाला आसतना सुद्दां आमी वगी रावले, कित्याक आमचे रिलेशन बरें आसा म्हणून सरकारा कडेन. आ ह्या फुडें आमी अशें जायत जाल्यार आमी वगी रावचे ना, आमी स्ट्रायकार बसतले. आतां 2.5 म्हयने आमकां पगार जावंक ना, हें आमी तांकां इन्फॉर्म करीत आसा, पूण अजून पर्यंत तेजेर कोणूच कांय उलयना. आमी कितें, आमचें कितें काम करता तें आमी काम करता, आमचें काम करून आमी येता. कितें तें आतां वयर तेंचें कितें चल्लां, कित्या खातीर फंड येवंक ना काय कितें ना, खंय रिकवरी जायना, तें आमकां कांयच खबर ना हितून. आनी तेजेर आमी कांय उलोवंकूच शकना. आमी काम करता म्हणून आमी पगार मागता. 3 म्हयने जाले, 3 म्हयने, हो तिसरो म्हयनो जायत येयलो. आतां लोक बाबडे रेंटाक रावता, कशे कशे दीस काडटात. आमचे कोणाचे एक सोड, आमचे कोण आयज पेन्शन आमकां येता म्हणून आमचें चलता, बाकीच्या लोकांचें काय चलतालें? चलोंक शकना न्हू. 3 म्हयने, आतां 3 म्हयने जायसर कोण कसो पासीस काडटलो, म्हाका सांग आतां. तरी आमी ताका कॉपरेट खूब केलें. आमी एक म्हयनो गेलो, 2 म्हयने कॉपरेट, अजून येतलो फंड, येतलो फंड, येतलो, कितें करतले, उपाय काडटले म्हणून रावले आमी. अजून पर्यंत कितें उपायूच येना. हा, रिक्वेस्ट करून करून सुद्दां आमी आतां थकले. हा, लास्ट आमकां अनिल शिरोडकर येयलो, तुमी आसले मिडिया. मिडियाक फुडें तेणी सांगलें, बाबा, तेंचो जर सोमार पर्यंत पेमेंट जायना जाल्यार आमी स्ट्रायकार वयतले म्हणून. हा, आतां तो अनिल शिरोडकर खंय आहा? ना तो. आतां आमकां स्ट्रायक करपाची उमेद ना आमकां. आमकां कितें उमेद? आमकां उमेदूच ना न्हू. आमकां कितें, आमी आमी काम केलो जाल्यार आमी पगार मागता आमकां. हा, आमचे कोणाक दुश्मनी ना, वायटपण कांयच ना आमचें. आमचें कितें पगार, आमी काम केलो तर पगार दी म्हणटा आमकां. हा, तरी आमी तुमकां तांकां कॉपरेट आमी भरपूर केले. आतां बँक इन्स्टॉलमेंट तेजे कोण रिस्पॉन्सिबल ताका बँकेक आतां म्हाका सांग. हा, 3 म्हयने जाले, 3 म्हयन्याचो आतां तांकां आमचो ते बँक ते कितें आतां फायन मारून घेतलो सगळें. तेजी रिकवरी कोण आमकां दितले? मुन्सिपालिटी. जाल्यार ती तर जबाबदारी घेवपाची मुन्सिपालिटी, बाबा, तुमची आमी रिकवरी ती कितें आहा आहा तें फायनीचें आमी तुमकां दिता म्हणून. हा, तेजेर कोण सांगूंक तयार आसा? हे लिडर सांगूंक तयार आहा? काय सांगूंक तयार ना. मागीर आमी करपाचें कितें सांग? सगळ्या आमी त्रासांत पडलेले अशें न्हू आतां. हा, तुमी रिकवरी कशी करपाची, कितें करपाचें, तें तुमचें लुकआवट. आमी तुमकां कॉपरेट करता. आमचें कितें काम करूंक जाय तें, आमचें कितें काम करता फिल्डार, आमी काम करूंक येता आनी आमचें तुमचें कितें जाय, आमची आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी पुरी सगळें कंप्लीट करता आमी. हा, आतां तेंच्यांनी चिंतपाचें. हा, आतां तो अनिल शिरोडकर सांगता, आतां केशवा कडेन उलयला. केशव म्हणटा, आतां फुडल्या एका आपूण अशें करता, तो ऑक्ट्रायचे एक ऑक्ट्रायूय ना म्हणटा. ते ऑक्ट्राय आमचो काडलेलो, आमकां सारकें हांगा आमच्या हितून हें आला, पेमेंटा खातीर त्रास जाता आमकां. ऑक्ट्राय आसलो तेन्ना ओके, आमचो कितें 7 7 करोड काय 8 करोड कितें आमकां आतां पर इयर येतालो. आतां ऑक्ट्राय काडलेले आमकां तो गेलो. तेजे कारण जीएसटी लायलेलो बरो, तो ऑक्ट्राय काडलो हेंच्यांनी. ते ऑक्ट्रायचेर तरी कितें तरी हेंच्यांनी करूंक जाय न्हू. हा, सिओनूय उलयलो, सिओन सांगला ऑक्ट्रायचे आपूण सीएमा कडेन उलयला म्हणून. हा, आतां त्या त्या बद्दल आतां हेंच्यांनी सगळे युनियन, ऑल गोवा युनियनान तेजेर कितें तरी एक ठोस हें काडून ते ऑक्ट्राय हाडपाचें, हें करपाचें आनी आमकां कितें आतां सुरळीत आमचो सॅलरी आमची करपाची, इतकेंच.